मातशे कपडे घालुया म्हटले सुकत. कितें कपडे पिशव्यो कितें सामकें आंग दुखूंक लागले. कशें आंग सामकें दुखूंक लागले. बरे 2 बालडी कपडे घातले सुकत. सुकता आपले पिळप घट जायना न्ही म्हणटकूच तांकां पडटा वास. कितें पिळप बरें जायना म्हाज्या कडेन. आनी हो बी घातला हेका कितें म्हणटा तें हे बी घातला. कितें हांव अशें तशें उमळना हाडलेले दुकाना वयल्यान वास. चला तुमकां म्हाजे मेकअप दाखयता. हो म्हाजो आयना म्हटल्यार आरसो. हो पळय हो म्हाजो मोबायल आयनाच्या भितर दिसता तसो. शूट करुया न्ही आमी घस. हो म्हाजो ब्रश. फाल्यां न्ही आमच्या थंय खूब कोण येवपाचे आसा. कितें तर ते तुमकां हांव व्हिडियो दाखयतलें आं. कितें खूब कोण येवपाचे आसा भरपूर. थंय सकयल रस्त्या कडेन हांव गेल्लें पयर तेन्ना खूब कोणाची पोस्टरां लायलेलीं आसा. खूब कोण येतले. व्हडले बंगल्यांनी रावता ते. दाखयता तुमकां मागीर आं. व्हिडियो काडून तेंच्या बरोबर रावंक मेळ्ळें जाल्यार रावता. नाजाल्यार अशेंच दाखयता तेंचे आं. भितर भायर सरता आसतना ते. कितें आनी आतां म्हातारी कोतारी आसा न्ही आमची 50 वर्सां क्रॉस जाल्ली आसा. 70, 80 सगळीं जाणां असले लायतली. कसले हे पळय असली लावन येतली कुळकुळीत काळे. आनी हांवें म्हटलें हांव तर तन्ने हांव कित्याक लावूं नाका. हांवेंनूय एक पाकीट हाडलें. कसले तरे मेळटा ते काळी घसीचे. आतां बरे काळी घस लायता आनी मातशे केस कट करता. कितें आनी बरे सामके केस बी ओडून सामकी साडी बी पैठणी न्हेसून. पैठणी म्हटल्यार 1,500ची म्हाजे कडेन साडी आसा एक 5-6 वर्सां पयलीं घेतलेली. कितें तिका लागलेली मातशी माती वायटी बॉक्सान ते कपड्याच्या दवरलेल्या कडेन. आतां ती न्हेसून काडटा फाल्यां आं. सगळ्यांनी व्हिडियो पळया कशी दुर्दशा म्हाजी जन्माची कहाणी. हे आतां घस लायतले हांव फाल्यां कितें आसा म्हणून. ही घस काय कुळकुळीत करता सामकें. मी तो नवेच जावन वयतले. कितें आतां म्हातारी तुका म्हणपाकूच कोणाक मेळचे ना. कित्याक तेंच्यांनी केस धवे दवरलेलेच ना. सगळे काळे कुळकुळीत करून भोंवता. तांकां फक्त आई ताई आनी बाई म्हणपाची. तांकां आजी म्हणपाचीच ना. आतां आजी व्हड हो शब्द गेलो. आजी ना आतां फक्त आई बाई आनी ताई हे शब्द वापरपाचे आमी आतां. आजी म्हटले काय गुरगुरून दोळे पळयता. काळे बी लायता न्ही ती केसांक तर तांकां आजी म्हणूंक कोताक येयना. आतां आजी तुमकां दिसचीच ना. फाल्यां एकटी तरी दिसली ना तर नशीब म्हणपाचें. तांकां मागीर तेंचो व्हिडियो काडटा हांव या आजी म्हणून. हे पळय हांव स्टार्ट करता आं मेकअप करपाक. कसलो मेकअप केसांचो. हाडलें पाकीट